सुरवातीची उतरां. आमी येवजिल्ल्या प्रमाणे आमच्या जिवितान घडटा तेन्ना देव आमचो मोग कोत्ता वो आमची काळजी घेता म्हूण आमकां दिसता. पूण जेन्ना आहा वो ना वो प्रश्न आमच्या जिवितान उपसारता तेन्ना आमी दवरलेलो भरवसो सोडून दिवंक आनी निराशीत जावंक आमी पावता. आयच्या नव्यानाचो विशय सोडून दिवंक जेजूच्या शिश्यांक एक पर्याय न्हय. आयच्या वाचपान आब्राहाम आनी ती विधवा थांबो नासतना केलेल्या प्रयत्नांची परिणाम कितें जाता तो आमकां दाखोवन दिता. जेजू जावन आसा एक नमुनो थांबो नासतना केलेल्या प्रयत्नांचो. कितले कश्ट आनी आव्हान ताच्या जिवितान आयल्यार पासून ताणें झीज सोडूंक ना. आमी आमच्या दोनया कडच्यान हो गूण शिकुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मोगाळ भाव भयणीनू, आयज आमी ह्या पयल्या नोवेनाक आमी जमला बाळका जेजूच्या मानाक आनी ह्या आल्तारा मुखार आमी आमचे सगल्यो गरजो आमी आमचे सगळे इंतेसांव आमी दवरुया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोर अपराध. ह्या पासत म्हाका घेवन सदांच सांकवाळ मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजे उतर आयकूंक आमची काळजां मनां उगड म्हूण आयज आमी तुजी भुरगीं तुजे लागीं प्रार्थून मागता. तुजे उतर आयकून ते आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान जिवंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. पयले वाचप. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. तर सोरेस्परान म्हणले, सोदामाचे आनी गोमाराचे बोबाट भोव व्हड, तांचे पातक भोव व्हड. म्हजेशी बोब पावल्या त्या प्रमाणे ताणें खरेंच ते सगळे केला वो ना ते पावंक हांव सकला देंवतलो. हाची खबर
हांवें घेवंकूच जाय. म्हणटच ते दादले थंय थावन सोदोमाचे वाटेन गेले. पूण अब्राहाम सोरेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. ताचे बोगलेक वचून ताणें म्हणलें, खोट्या बरोबर प्रमाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड कोत्तलोय? ह्या शारान आसलेल्या 50 प्रमाणीक मनशां आसते. खरेंच तांचे तूं निसंतोन कोत्तलोय? ह्या शारांत आसलेल्या 50 मनशांक लागून ते शार तूं वाटोवचो नाय? असली वस्त करूंक चिंती नाकाय. खोट्या बरोबर प्रमाणीक मनशांकूय मरप म्हणल्यार प्रमाणीक आनी खोट्या एकाच तरेन वागलोलोय भाशेन जालें. असले करूंक चिंतूंकूच नाका. आख्खे प्रमाणेचो मोसमदार नीट करचो ना. सोरेस्परान म्हणलें, सोदोम, शारा भितर 50 प्रमाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांचे खातीर हांव सगळ्या गांवाक बक्षितलो. अब्राहाम जबाब दिलो, हांव धूल आनी गोबर जावनूय सोरेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सोदतां. घडयेक 50 5 जाणां उणी आसतात. 5 जाणांक लागून आख्ख्या शाराचे तूं निसंतोन कोत्तलोय? ताणें म्हणलें, ना. थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसंतोन करचो ना. अब्राहाम आनी एक पावट म्हणलें, घडयेक तुका 40 मेळटे. सोरेस्परान म्हणलें, ह्या 40 खातीर हांव निसंतोन करचो ना. अब्राहाम म्हणलें, हांव आनीकूय उलोवन जाल्यार म्हज्या सोरेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेतां. थंय घडयेक 30 आसते. ताणें म्हणलें, ह्या 30 खातीर हांव निसंतोन करचो ना. अब्राहाम म्हणलें, सोरेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सोदतां. थंय घडयेक 20 आसते. सोरेस्परान जबाब दिलो, ह्या 20 खातीर हांव निसंतोन करचो ना. अब्राहाम म्हणलें, हांव आनी एक पावट उलयल्यार म्हजे सोरेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका बरवासो आसा. घडयेक थंय 10 आसते. सोरेस्परान म्हणलें, ह्या 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसंतोन करचो ना. अब्राहमा कडेन उलोवंक जातच सोरेस्पर गेलो आनी अब्राहाम आपल्या घरांत परतलो. देवाचें उतर हें. जबाब, सोरेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सोरेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. कोणाशीच म्हाका भिरांत ना. सोरेस्पर म्हजो जिविताचो किल्लो. कोणाशीच मुखार हांव कांपो ना. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. केदी लस्करां म्हज्या मुखार उबी रावन म्हजें काळीज घट रावतलें. झूज लढाय म्हज्यार उपरासल्यार पर्यान थीर आसतलो म्हजो आत्मो. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सोरेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सोरेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सोरेस्पराची घोडसाण चाकून भोगूंक, ताच्या मंदिराचे दोळे लावन रावंक. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. उद्गार. Sorvesporak tui, sorvesporak tui, sorvesporak tui, tui, tui. Sorvesporak tui, sorvesporak tui, sorvesporak tui, tui, tui.
Sorvesorak soy, soy, Sorvesorak soy, Sorvesorak soy, Sorvesorak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुकासा पोरबणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हाका तुका आसूं. सदांच मागणे करची गरज आनी जीव सोडचो न्हय म्हूण जेजून शिसाक ही वपार सांगली. एका नोगरांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची भिरांत न्हय मनशाची बिडाय नासली. आनी त्या नोगरांत कोण एकली विधवाय आसली. ताचेशी येवन ती अशी मागताली, न्याय करून म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जायतो काळ ताणें तिचें आयकलें ना. तरी मागीर ताणें आपणाच भितर म्हळें, हांव देवाक भियेना आनी मनशाची बिडा हांव दवरिना खरो. तरी पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिका न्याय करून दितलो. नाजाल्यार येवन येवन शेकी ती म्हजो जीव खातोली. सोम्यान फुडें म्हळें, तो खोटो नितीदार कितें सांगता ताका चीत दियात. तर देव आपणाक दीस रात उलो मारतल्या आपल्या विंचलोल्यांक सोंसणिकायेन कान दिवचो ना आनी तांचो न्याय करून तांकां निवारचो ना. होय, हांव तुमकां सांगता, तो तांकां वेगीच निवारतलो. तरी पूण मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत भावार्थ मेळटलो काय? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. एडमंड हिलरी एक दोंगर चोडपी मनीस. थोड्या जाणांनी ताचें नांव आयकलां जायत. तो एक न्यूझीलंड ह्या देशांतलो आसलो. इंडियेक येयलो. ताची इच्छा आसली माउंट एव्हरेस्ट ही दोंगर चोडपाक. तर एक वरस एक समुदाय बरोबर एक ग्रूप बरोबर तो येयलो, प्रयत्न केलो, पूण ते पुरे करूंक पावले ना. अर्दे वाटेक तांकां पोतून येवपा पडलें. आनी सकयल येता आसतना एडमंड असो म्हणटा, तो दोंगराक पळोवन असो म्हणटा, तूं कितलो व्हड जावंक जाय तो तूं ऑलरेडी जाला. तूं आनीक वाडचो ना. पूण हांव आजुनूय वाडटा. यू हॅव रीच्ड your maximum height, but I continue to grow. थोडी वर्सां उपरांत तो परत येता एक नेपाली शेर्पाक घेवन, टेन्झिंग नॉर्गे नांवाचो. आनी हे दोगूय पयलीं मनशां जाता जे माउंट एव्हरेस्टच्या वयर पासून पावतात. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सांगता, आमी हार मानूंक फावना. जोरी तर आमी क्रिस्ती, जोरी तर आमी जेजूचे शीस आसात जाल्यार आमी हार मानूंक फावनात. वी कॅन नॉट एक्सेप्ट डिफीट, लॉस. कित्याक देव आमकां शक्ती दिता, बळ दिता. जे कांय परिस्थिती, जे कांय ऑब्स्टिकल्स आमच्या जिवितांत येता, देव आमकां बळ दिता ताचेवन व्हड जावन. तांकां फाटीं काडून देव आमकां बळ आनी शक्ती दिता. तर आमी हार केन्नाच मानूंक फावना. केन्ना केन्ना दोंगरा चडटा वयर आमी वयर वयर चडोंक जायना. जायते फावटी वयर वचपाक आमकां थोडें सकयल येवंक जाय. आयच्या पयले वाचपांत आमी सोदोम आनी गोमोरा ह्या दोन देशांतले हे दोन नोगराचे खबर आमी आयकले. ह्या नोगरांत आसले ते लोक दोंगरा वयर आसले, पूण तांकांच खबर नासलें की तांकां वाट चुकली म्हूण.
ते पाप जिवितान ते सारताली पूण तांकां खबर नासली. तांकां दिसलें सगळे बरे आहात, आमी बरी आहा, आमची परिस्थिती बरी आहा, आमची संस्था बरी आहा. जायते फावट आमी आमच्या पापाच्या जिवितान जेन्ना आमी जियेतात आमकां लागता की सगळे बरें आहा, वायट कांयच ना. वायट केन्ना आमी चिंतता जेन्ना कितें घडटा आमच्या जिवितान, दुयेंस येता, मरण येता, तेन्ना आमी म्हणटा आतां आमी पापान आसा, आमचे पाप आमी देवाक दिवया, आमी कुमसार करुया. पूण अशें चिंतपूच वायट, हे चिंतपूच फोटी. जोरी तर आमकां दोंगरा वयर आमकां जीत येवंक जाय तर आमी खाली येवंक जाय, खालती जावंक जाय. ही जावन आसा आमची भावात. आमकां भावात आमकां शिकयता वयर वचोंक जाय जाल्यार खाली यात. जेजू पासून म्हणटा जो कोण मनीस सगळ्यान व्हड जावंक जाय, सगळ्यांचो सेवा करूंक जाय ताणें. तो सगळ्यान खाली तो जागो ताणें दवरूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान जायतो कोश्ट दोगड आमी सोंसता. कांय जाणांच्या फामिलीन त्रास आसात, फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स आसतात, आमच्या कामाच्या जाग्यार नाजाल्यार आमच्या सोयरी दायरी, आमच्या सोर भोंवतणी, आमच्या घराचे जायती कोश्ट दोगड आमी सोंसता जायत. पूण जे कांय आसात आमच्या जिवितान आमी हार मानूंक फावना. कितलें व्हड तें जावं, एक धाकटुली दोंगोर की एक माउंट एव्हरेस्ट जावं, देव आमकां शक्ती आनी बळ दिता तांचे वयर जीत घेवन. जसो एडमंड हिलरीन म्हणलें, तूं आनीक व्हड जावंक पावचो ना. आमी आमच्या कोश्ट दोगड आमी तांकां सांगूंक जाता तूं आनीक व्हड जावचो ना, पूण हांव देवाचे कृपेन तुजेवन व्हड जावंक जाता. तर मोगाच्यानो, जोरी तर आमी आमच्या कोश्ट दोगड तांचेवन जीत आमी घेवंक जाय जाल्यार, तांकां फाटीं काडूंक जाय जाल्यार आमी पयले सुवातेर देवाक विचारूंक जाय, देव तूं आमकां आशिर्वाद, तूं आमकां बळ दी. मागणें करूंक खूब गरज. जोरी तर आमी मागिना जाल्यार आमकां मेळचें ना. जो कोण मनीस मागता ताकाच मेळटलें अशें देव आमकां सांगता. तर पयले सुवातेर मोगाच्यानो आमी मागूंक जाय, शक्ती बळ सद्दां मागूंक जाय. आनी दिसान पासून कितले फावटी आमकां गरज पडटा तितले फावटी आमी मागूंक जाय. शक्तीक बळ देवाचे कृपेक आमी मागूंक फाटीं सरूंक फावनात. जितले आमी मागता ह्या विधवा भाशेन, जसो आमी शुभ वर्तमानान आयकलां, तितलेच देव आमकां दितलो. आमी इतलेच मागल्यार आमकां इतलेच मेळटलें. तूं कितलें मागता तितलें तुका मेळटलें. तर मोगाच्यानो, आमच्या जिविताचे दोंगरूर आमी मुखार हाडुया. ह्या वेळार ह्या वेदी मुखार आमी तांकां हाडुया. मनीस जावं, परिस्थिती जावं, समस्या जावं, दुयेंस जावं, आमी ह्या आल्तारा मुखार आमी हाडुया. हे दोंगोर आमी देवाक भेटुया आनी देवाक सांगुया, तुजे बगर हें म्हाका आमी करूंक फावना. तुजे बगर ही दोंगोर म्हाका चडूंक पावचो ना, आमी पावचो ना. जेन्ना आमी आमच्या जिवितान आमी दोंगरा वयर आमी हारलाव जाल्यार आमी देवाक आनी मनशाचे गरज न्हय. फकत आमी प्रार्थना मागणें करूंक सगळें बरें जातलें म्हूण अहें चिंतूंक फाव. आमी मनशाचे आदार मागूंक जाय. आमचे इश्ट मित्र जे कोण आमचे लागीं आसात, पाद्री जावं, माद्री जावं,
जे कोण मोठवाशी जिवीत जियेतात आत्मीक जिवितान मातशे फुडें आसात ह्या लोकांचे आधार आमच्या जिवितान गरज आसा कित्याक ही लोक आमकां वाट दाखयता जसो एडमंड हिलरी जेन्ना तो दोंगोर माउंट एव्हरेस्ट दुसरे पावट चोडोंक येता ताणें एक थंयसरलो मनीस ताणें घेवन गेलो टेन्झिंग नॉर्गे म्हणून ताणें खूब पावट वयर सकयल ताणें केली ताका खबर आसली खंयचे वाटेन वचोंक जाय कशें करूंक जाय वायट समस्या आसा जाल्यार कितें करूंक जाय अशेंच आमच्या जिवितांनी गरज आमचे असले लोक आमी विचून काडूंक जाय जे आमकां आधार दितले आमकां वाट दाखयतले जोरी तर आमी चिंता की आमकां सगळें खबर आहा तर आमी हे आमच्या रस्त्यार आमी चुकूंक पावता तर ह्या मिसान मोगाच्या न्हू आमी मागुया खेरीत भाशेन देवा कडेन मागुया की ताचे बळ ताचे शक्ती आमकां मेळटले आमच्या जिविताचे दोंगोर वयर काडून आनी आमी दुसऱ्याचे आधार मागुया आमच्या जिवितान देव आमकां एक व्हडलो हात्यार दिता आमचे दोंगोर वयर काडूंक वयर चडोंक आनी ती हात्यार जावन आसा कुमसार आयज आमी नवें सुरू करता आसतना ही संदेश आमकां सगल्यांक की आमी ह्या 9 दिसांनी आमचे बरें कुमसार आमी करुया कुमसारा वरवीं देवाची शक्ती देवाची कृपा आमच्या जिवितान येता आनी जितले कृपा आमच्या जिवितान आसा तितले घोट आमी जाता आमकां बळ मेळटा आमच्या जिविताचे दोंगोर चडपाक खेरीत भाशेन बाळका जेजू वरवीं मागुया की आमकां ही बळ येतलें म्हूण आमची मागणी आनी गरज्यो आमी देवा मुखार हाडून आमचो जबाब जातलो आमचे मागणे आयक सोम्या सगळीं म्हणया आमचे मागणे आयक सोम्या आमचे जिवितान कितलोय आडकोली आयल्यार पासून आमी शेवट पोरेन धीर सोडूनाय जावंक बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयक सोम्या सोम्याचेर आसलेलो भावार्थ न्हय आमची भितरली भिरांत पूण आमच्या उतरांक आनी कोर्णेक प्रेरणा जावंक बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयक सोम्या सोम्यान पेद्रूक म्हणलेले ते उतर यो आमकां आमची नदर सदांच ताचे तीव्र आनी कधीच ती ताचे वेली पडसुरी ना जावंक बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयक सोम्या कोणाक गरज आसा मागण्याचे ह्या वेळार आमी तांकां देवा मुखार हाडून बाळका जेजूची कृपा आनी बेसांव मागुया
ही मागणी आमी करता जेजूच्या नांवान आमेन. बाळक जेजूक पोदवेदार नोवेन. ए जेजू, हे जेजू, तुवें जे सांगलाय मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया, तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मोजतीन हांव दारार मारता, हांव सोदता, हांव मागता, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण. ए जेजू, तुवें जे सांगलाय सगळें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया, तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मोजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता, म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. ए जेजू, हे जेजू, तुवें जे सांगलाय स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो, पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोंपची नात. मारिया, तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मोजतीन हांव विस्वासता, म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. आमच्या मागण्या वरवीं सगळीं इंतेसांव जे ह्या मिसांत घातलेला हे आमी देवा मुखार हाडून देवाचो कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. हे मागणे आमी करता जेजूच्या नांवान आमेन. Yatnikun do somorpita, amchi mona somorpuya, atmikun do toyar kota, kalsa amchi toyar kurya, yatnika karus betoita, ami amchi chin betoya. Rokoto kondida, biung kami aiti sauya. म्हज्या भाव भयणीनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे म्हज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सगळे मानून घेवन. दयाळ बापा, तूं आमचें बळ आनी आमचो बोरवासो. हो उंडो आनी हो दाकाचो रोस तूं जेजूच्या कुडी रोगतान बदलतलोय. तेन्ना तुज्या उतराक पाळो दिवंक आनी विस्वाशी रावचे देणे तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव पवित्र बापा, तुज्या आपुरबायेच्या पुता जेजू क्रिस्ता तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें. अशे पोरी शेवट पर्यान कशें आमी थीर आनी ओकोण रावंक जाय तें ताणें आमकां शिकयलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dolbarato sorves portu. Povit, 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 dolbarato sorves portu. Sorgani sonsar bolar, tuciat voi bovan. Sorgani sonsar bolar, tuciat voi bovan. Unsorgi, tuka zoi zoi. Sorves porace navin, yetata kazoi. Sorves porace navin, yetata kazoi. Unsorgi, बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Gesù meno, Gesù ci consola, Gesù non piange dolore. Gesù meno, Gesù ci consola, Gesù non piange dolore.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, बार्तोल आमच्या गवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन झुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन दुतां आनी सोर काली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय सोर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज, पोटगी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
moja kayon kor, Gayan kor, kushan kain ulasod, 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 moche bito chietam, Jieta, mozo Teu chibon Jesu, ukelo mozo otmo, wirun kelo chimozo, I Lord Jesu Teu taro, apun mozo prantalo, otmia moja kayon kor, Gayan kor, Kushal kain ulasod, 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 moche bito chietam, Jieta, mozo Teu chibon Jesu, Kaneria moche kali, shitolun kakrautale, suke boiche polopa, kali sale radoshi, otmia moche kayon kor, kushal kain ulasod, moche bito chietam, mozo Teu chibon Jesu, Jesu mozo Teu taro, moche bito chietam, mocha hotian riglole, tachet kalis dodota, otmia mocha kayon kor, kushal kain ulasod, moche bito chietam, mozo Teu chibon Jesu, tache mon moja mona, moche chibe tache so, mocha kasanta tomo, kene moche deoleba, otmia mocha kayon kor, kushan kain ulasod, moche bito chietam, mozo Teu chibon Jesu, izvoto moche vorwi, Papa moi mamol titlo, sogra baba boinici, mogan chakri kondolo, otmia mocha kayon kor, kushan kain ulasod, moche bito chietam, mozo Teu chibon Jesu,
प्रार्थुया. कुरपेच्या आनी मोगाळ देवा, आमी तुका दिन वाचतां कित्याक जोरी आमी जायते पावटी जिवितान निराशी जावन बरें करूंक सोडून दिला, तो तुवें कदींच आमचे वेलो तुजो मोग उणो जावंक दिवंक ना. जेजूक आमचे पासत तुवें दिवन हो तुजो मोग तुवें आमकां दाखयलाय. जेजूक आमचें मोदें दवरून ताचेच भाशेन शेवटाक पर्यान थीर रावंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागतां. तूं जो येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोर उपकार.